बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो मातेवास वांजेल 7 अध्याय 7 तावन आमी अशें वाचता. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतेल्याक मेळटा आनी बोडयतेल्याक उक्तें जाता. ही जावन आसात जेजूची उतरां. जेजू आमकां जें कितें गरजेचें आसा सगळें दिवंक आमचे समोर येता, आमच्या काळजांत तो रावता. आनी तोच जेजू आतां ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आमचे समोर येवन ताच्या आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. त्या सोम्याक आमी उलो मारया, ताका आमच्या काळजांत घेवंक बरो जागो आमी तयार करया. गावया गायान तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो सोडवणदार, सोम्या आमच्या काळजांत तूं ये. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजी घटण, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजी घटण, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोदता, सगळे सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या,
आम्ही तुझ्या समोर असाव, दिंबेर पडून आम्ही तुझ्या समोर असाव, बावार्थान भरोशान खातयेन आम्ही तुझ्या समोर असाव. तुझे आशीर्वाद तू आमकां दी, आमकां सुटका दी, आमकां बाचावीतून दी, सर्वायट अविघ्नांतले आमकां निवार. कित्याक तुजेर फाती येवनू बरवसून वावरतान आमी हांगासर आसाव. तुजे विने आमी कितेंच करूंक शकना सोम्या. तूं जावन आसाय आमचो गवळी. सर्गराजावेची वाट तूं आमकां दाखोवन दिताय, संतोश हाडची वाट तूं आमकां दाखोवन दिताय, पात कादावन तूं आमकां निवारताय. आमी सदांच तुज्या वाटेन चला जाय म्हणून तूं अपेक्षिताय आनी तशेंच तुज्या उजवाडान तूं आमकां भरताय, जानव्यान तूं आमकां भरताय. येस आमी आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजेंत सगळ्या मनशां कुळातय तुजें रास तूं कर. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो पुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो पुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवन सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, सांगाता म्हणया, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. परत्यान हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. परत्यान हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. सोम्या हांव तुजे समोर आसा, दिंबेर पडून हांव तुजे समोर आसा. सोम्या म्हाका सुटका दी, म्हाका बाचावी दी. पातकांतले, आणवारांतले, पिडेशिडेंतले, एकसरपणांतले तूं म्हाका सुटका दी. कित्याक म्हळ्यार तूं आमचो बुजोनदार जावन आसाय, आमकां सांत्वन हाडचो एकलोच देव तूं जावन आसाय. तूं आमचो उजवाड, तूं आमची जिणी, तूं आमच्या जिवनाचो शेवट, तूं जावन आसाय जिवनपण. येसू आमी आमच्या काळजांत, येसू आमी आमच्या जिवनांत, येसू आमी आमच्या कुटुंबांत सगळ्या मनशां कुळातय तुजें रूप तूं प्रदर्शन कर आनी तुका आमी मुखामुखी पळोवचें भाग तूं आमकां फावो कर. लुकाचो वांजेल 15वो अध्याय. हांगासर आमी 3 वपारी वाचतां. पयले सुवातेर भायर पडिल्ल्या नाण्याची वपार.
एक चली जेदवां आपणा लागीं आसलें एकच नाणें ती होगडायता ते दळा ती सगळ्या घरांत सोदता. घरचीं पुरा कुडां ती झाडून ते नाणें मेळटा म्हणसर ती निरंतरी काम करता. आनी जेदवां तें भायर पडिल्लें नाणें तिच्या हातान मेळटा तेदवां ती संतोश पावता. दादोसकाय ती उसारता, संतोश उसारता आनी सगळ्यांक ती सांगता म्हजें भायर पडिल्लें नाणें म्हाका आतां मेळ्ळें. तशेंच मोगाचेनो दुसरी वपार थंयसर आमी वाचता सुकोवन गेल्ल्या शेळयेची वपार. जर तर एका व्यक्ती लागीं 100 शेळयो आसात तांतली एक सुकोवन गेल्यार नोवांक तो सोन्नू त्या सुकोवन गेल्ल्या एका शेळयेक सोदून वेता. आनी जेदवां ती सुकोवन गेल्ली शेळी ताका मेळटा ते दळा तो संतोश पावता. त्या सुकोवन गेल्ल्या शेळयेक आपल्या खांद्यार घालून संतोशान तो फाटीं येता आनी सर्वां लागीं तो ही बरी खबर वांटून घेता आनी म्हणटा म्हजी सुकोवन गेल्ली शेळी आज म्हाका मेळ्ळी, हांव संतोश पावतां आनी म्हजे संगी तुमी संतोश पावा. आनी मोगाचेनो थंयसर आसा तिसरी वपार वेंचीक पुताची वपार. आनी ह्या वपारीक हांवें सांगचें आसा द पॅरबल ऑफ द मर्सिफूल फादर. बोगसाने आसो देव आमकां सदांच बक्षिता. जेदवां हो वेंचीक पूत आपल्या बापाय तावनू सोन्नू पयस वेता, आपणा लागीं आशिल्लें धन दिर्वें होगडायता आनी निमाणें ताका दुकराच्या गुडांत काम करी जे पडटा तेदवां तो आपणाची नीज परिस्थिती कितें म्हणलें तो समजून घेता. म्हज्या घरांत जायतें आसा, म्हज्या बाबाच्या घरा जायतलें आसा, तें पुरो हांव सांडून ह्या दुकराच्या गुडांत आतां काम करतां. आनी तो थंयसर एक निर्धार घेता, हांव फाटीं वेता आनी वचून म्हजी सूख हांव वळखतां. आनी म्हजो बाप खंडीत जावन म्हाका ताच्या वेंगेन घेतलो. म्हाका एक पूत म्हूण तूं आपयनाका, बागार तुजो साकोर म्हणून तूं म्हाका आपय म्हणून तो बापाय लागीं फाटीं वेता. आनी आमकां कळीत आसा तसो बापूय दयाळ्यान भरलेलो, कणवळ्यान भरलेलो, मोगान भरलेलो बापूय आपणाचो पूत घरांत हाडून पयस आसतनाच तो धांवां धांवी ताचे लागीं वेता, ताका पटलून धरता, ताच्या वेंगेन तो आरायता, बरे मोचे ताका दिता, ताच्या हातांक मुदी घालता आनी तो म्हणटा तूं सुकोवन गेल्लोय आज फाटीं आयलाय. आनी तो आपल्या घरांत एक व्हडलें कार्य आसा करता. सगळ्या कुटुंबाच्यांक, सैऱ्या दायऱ्यांक, इश्टामंत्रांक आपोवन एक व्हडलें जेवण तो त्या पुता पासून करता. मोगाचेनो तसलो जावन आसा आमचो बाप. आनी हेंच जेजून आपल्या जिवनांत आमकां कळीत केलां. आमचो बाप आमचो देव जावन आसा मोगाळ देव. बोगसाण्यान भरलेलो देव तो जावन आसा, काकुळदार तो जावन आसा, कणवळ्यान तो भरला. आपल्या भुरग्यां पासून तो सदां खाल राखता. आमी कोणूय ताचे धांवन पयस सरनाये, आमी केदींच नासाक वचनाये. सर्गींचे
देणे आमी आपणाय जाय, सर्गराजाच्या वाटेर आमी मुखार सरा जाय, होच जावन आसा देवाचो उद्देश. तर मोगाच्यानो ह्या देवाक आमी कितलें अर्गां दिल्यारय पावना, हरसिल्यारय पावना. कित्याक तो मोगाळ खाकुलदार बोगसण्याच्या स्पिरितान भरलोलो देव. त्या देवाक आमी अर्गां दिवया. सोम्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. तांणी दिवची सर बेसांवां आपणावंक आमी आयतीं जावन गावया गायन, हरसून गावया, हरसून गावया. आमच्या गायन बुकांत B43 पेज नंबर 57 हरसून गावया. धन्य देवाक हरसून गावया. हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या. देवा बापा हर्षण गाव्या, जेजू सौम्या हर्षण गाव्या, पवित्र आत्म्या हर्षण गाव्या, त्रिएका देवा हर्षण गाव्या, आम्ही देवा बापा हर्षण गाव्या, जेजू सौम्या हर्षण गाव्या, पवित्र आत्म्या हर्षण गाव्या, त्रिएका देवा हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या. जीवदाताराक आमी हरसून गावया. जिवीत दिल्ल्या देवाक आमी हरसून गावया. कुरपेवोन देवाक, बोगसण्याच्या स्पिरितान भरलेल्या देवाक, खाकुलदार देवाक आमी हरसून गावया. सस्नाच्या सस्नाक ताका आमी हरसिया. कित्याक तो सदांच बरो, सदांच तो आमचो मोग करता, सदांच आमची सर पातकां बक्षिता. कोणवड्या खालसांतय तो उदार जावन आसा, संतोष दिता, दादोसकाय दिता, सर तराचें बरेपण तो आमकां हाडून येता. जीवदातारा हर्षण गाव्या, जीवी दिल्या हर्षण गाव्या, कुरपेवोता हर्षण गाव्या, ससनाच्या बापाक हर्षण गाव्या, आम्ही जीवदातारा हर्षण गाव्या, जीवी दिल्या हर्षण गाव्या, कुरपेवोता हर्षण गाव्या, ससनाच्या बापाक हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या. तो दैवीक उजवाड जावन आसा, ताका आमी हरसून गावया. रायांचो राय तो जावन आसा, आमच्या काळजांत तो जियेता, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेसंबार, आमच्या फिरगजेंत, हर एका मनशा कुळांतय तो जियेता. खंयसर बरेपण आसा थंयसर तो जियेता. स्वताचो आत्मो तो जावन आसा, आमकां तो सत उसारता, मात्र न्हय त्या सतान जियोंक आदार दिता. सर पदवेदार देवाक आमी हरसून गावया, ताका नामान करया, ताची स्तुती गावया.
आनी आमकांच आमी ताच्या पांया तळा समर्पण दिवन आमचे चड इरादे ते सावा ताका आमी समर्पण दिवया. दैविक उजवाडा करसून गावया रायांच्या राय करसून गावया सताच्या आत्म्या करसून गावया सर्पोद्वेदारा करसून गावया आम्ही दैविक उजवाडा करसून गावया रायांच्या राय करसून गावया सताच्या आत्म्या करसून गावया सर्पोद्वेदारा करसून गावया आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या. मोगाच्यानो जेरेमिया प्रवादी 30 अध्याय 30 वळ हांगासर देव मनशा कडेन एक नवो सल्लो करचे विशयांत आमी आयकता. हांव येतलो दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांच्या हातांत धरून भायर हाडलें त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी न्हय. एक नवो सल्लो देव ताच्या लोकां लागीं करूंक आशेता आनी हो सल्लो जावन आसा देवच आपणाचो सल्लो आमच्या काळजांनी बरयता. तो आमचो मोग करता, तो आमकां केदींच सांडिना, तो आमकां विश्वासी रावता. आमी ताच्या मोगांत रावचे प्रयत्न केल्यार देव आमकां सदांच विश्वासी रावता. केदींच तो आमकां सांडिना, आमचे संगी तो रावता आनी आमची जतन तो घेता. आमी आमचें जीवन संपूर्ण तरान ताका समर्पण दिवंक जाय. ताच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करूंक जाय. हो नवो सल्लो देव आज तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं करूंक अपेक्षिता. फाटली घडी देवाक परवाना. मुखार कितें आसा तें केवळ देवाक मात कळीत आसा. ही घडी, आयची घडी, ही घडी पवित्र जावन आसा आनी ह्या घडये देव तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं एक नवो सल्लो करता. आनी ह्या नव्या सल्ल्यांत देव अशें म्हणटा, हांव तुमच्या काळजांत रावतलो आनी म्हजो नवो सल्लो तुमच्या काळजांत हांव बरयतलो. त्या देवाक आमी स्वागत करया. जेजूक आमी आमच्या जिवनांत स्वागत करया. ताचे संगी आमी सदांच चलोवंक प्रयत्न करया आनी ताचो आदार मागून आमी गावया. तुजे थंय आसा सोम्या नवें जिवीत, तुजे थंय आसा वाळची जर, तुजे थंय आसा दादोसकाय, तुजे थंय आसा दया माया, तुजे थंय आसा खाकुळत. सोम्या ये आमच्या जिवनांत आनी आमकां दादोस कर, संतोश भरीत कर. आमच्या काळजा मनांत आसची बेजाराय एकसुरपण पयस कर. सोम्या ये सोम्या आमच्या काळजान. आमच्या गायन बुकांत E10 पेज नंबर 113. तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या तुझे थंय आसा जिवी, तुझे थंय आसा दया माया सोम्या, तुझे थंय आसा काकूळ, तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवी, तुझे थंय आसा दया माया सोम्या, तुझे थंय आसा काकूळ. तुका वंदिता, तुका हर्षिता,
तुका वनिता तुजो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वनिता तुजो मोग करता. मोगाच्यानो हे गायन गायता गायता असताना आमची सर त्या सवा आमचे इरादे आमी देवाक समर्पण करया. सो 12 जाणांनी हांगासर तांची त्या सवा धाडल्यांत, तांची मागणी धाडल्यांत, तांच्यो आशा, तांचे समस्ये तांणी देवाक समर्पण करून मिसाचें बलिदान हांगासर भेटोवंक उलो दिला. ती त्या सवात आमी देवाक समर्पण करया. 11th बर्थडे आचरण करता आजियल जेम्स अलोशियस USA तावनो. बर्थडे आचरण करता रीटा मस्करेनस बारकूर तावनो. आणि बर्थडे आचरण करता एवनिया लोबो दुबई तावनो. आमी मागया देव तांचेर आपणाची दराळ आशिर्वादां वतूं दी, तांकां सूख संतोष समाधान पाठोवन दी आनी जिवनांत तांकां तृप्ती दिवन दी, यशस्वी लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थने सुम्या. देवान आपणाच्या जिवनांत केल्ल्या सर बरेपणा पासत देवाक अर्गां दिवन 12 जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. अश्विन अँड फॅमिली कॅनडा तावनो, केविन सिक्वेरा निड्डोडी तावनो, सान लॉरेन्स आनी सांत आंतोनीच्या मानाक मिसाचें बलिदान भेटयता. हरीश फेर्नांडीस बेंगलोर तावनो, देवाक अर्गां मीस भेटयता. आस्नाईल मस्करेनस उजिरे तावनो. देवान एक बरी सर्जरी आपणाक फावो केल्ल्या पासत देवाक अर्गां मीस भेटयता. सेलीन डिसोजा आत्तूर तावनो, देवाक अर्गां मीस दिता. सिसिलिया मस्करेनस आनी कुटुंब मुकामार तावनो. आनी सांत देवसगायामा पिळ्ळै हाच्या मानाक अर्गां मीस दिता. रिना डिसोजा हांचे संगी देवान आमकां केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासत ताका अर्गां दिवन आनी ताची आशिर्वादां मागून आमी म्हणया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थने सुम्या. बऱ्या भलायके पासत आनी देवान आपणाचेर वतुरल्या सर बेसांवां पासत आनी डिवायन प्रोटेक्शन देवान तांच्या कुटुंबाक दिल्ल्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता. क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल तावनो. सांगत आसता मोगाच्यानो कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडून तांच्या तेसांवां पासत मिसाचें बलिदान हांगासर 12 जाणांनी भेटयलां. ऑल सोल्स इन द फॅमिली अश्विन अँड फॅमिली कॅनडा तावनो. 8व्या वर्साचो मरणाचो उगडास काडून मिसाचें बलिदान भेटयलां. फॉर फादर वलेरियन फेर्नांडीस नाळा तावनो. देवादीन ब्रिजित मोरायस किन्नीगोळी तावनो. कुटुंबांतल्या सर देवादीन जाल्ल्या सांद्यां पासून मिसाचें बलिदान भेटयता. जुलियाना डिसोजा किन्नीगोळी तावनो. देवादीन फादर जॉय आनी पीटर फेर्नांडीस कुंदापूर तावनो. देवादीन पीटर डिसोजा उद्यावाड तावनो. देवादीन कार्मिन डिसोजा गोवा तावनो. देवादीन सायमन अब्रेयो वसई तावनो. देवादीन सायमन डिकॉस्टा उजिरे तावनो. देवादीन तेरेजा डिसोजा कटील तावनो. सर गरजेवंत आत्म्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयता. सिस्टर लिझी. देवादीन मौरीस आनी सिसिलिया मिनेझस तांच्या 46th मोर्ना दिसा मिसाचें बलिदान भेटयतात. गाट कोपर तावनो. सांगत आसा आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी उगडास काडून देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थने सुम्या. मोगाच्यानो दिंबेर पडोन त्रिएक देवाचें बेसांव आपणावंक आमकां समी आतां आयती करया.
सुंदर मंदिरां आयल्या मागो तुझे समोर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त दय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी पौल मिक्की आनी ताचे सांगाती रक्तसाक्षी हांचें स्मरण करता. जपानांत भावार्थ उरोवच्या खातीर हांणी पौल मिक्की आनी ताच्या सांगात्यांनी आपणाचो जीव रिस्केर घालो आनी आपणाचो जीव देवाक समर्पण दिलो. 16व्या शतमानांत थंयसर सान फ्रांसीस सावेर आनी उरिल्ल्या मिशनरींनी भावार्थ थंयसर प्रसार केल्ले ते दाळा हे व्यक्ती पौल मिक्की आनी ताचे सांगाती मुखार सरले आनी हो भावार्थ सगळ्या जपानांत तांणी प्रसार करूंक ते मुखार आयले. आनी त्या वेळार तांच्या रायान तांकां धर्न सबारताराचे कश्ट संकश्ट तांकां फावो केले, तरी पूण ते भावार्थांत पयस सरवनात. बगार जेजू खातीर देवा खातीर आपणाचो जीव सयत दिवंक ते मुखार सरले. आज तांचो आमी उगडास करता आसतना देवान आमकां दिल्लो भावार्थ आमी कशें आमच्या जिवनांत जियेता हें सवाल आमी आमकांच आज विचारूंक जाय. आतां मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. संगी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संपार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत, सोमिया काकूत, सोमिया काकूत. प्रार्थया. सर बलिष्ठ सरस्परा सुमेस्त भाग्यवंताची गटाय तूं भाग्यवंत गोंजागा गार्सिया पौल मिक्की आनी ताच्या सांगात्यांक रक्तसाक्षाचे वाटेन सोम्याच्या कुर्साचो पाटलाव करूंक तुवें आपयलें आनी तेच वाटेन सस्नीक मायमेक पावयलें. तांची कालती विनवणी मानून घे आनी तांचे बरी कुर्सायिल्ल्या सोम्याचो पाटलाव करूंक आनी मोरा पर्यंत भावार्थ सांबाळून तुका विश्वासी रावंक तुजो दैवीक आदार आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वसाप. उपरांत साल्मांव इस्रायलाच्या सगळ्या समुदाया हुजीर सर्वेस्पराचे वेदी मुखार उबो रावलो आनी आपले हात आकाशाक उबारून ताणें म्हळें, सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, वयर सर्गार आनी सकल पृथ्वेर तुजे ससलो देव कोणूच ना. सगळ्या काळजान
तुका विश्वासी रावण चलतल्या तुझ्या सेवकांकडे तूं तुजो सल्लो दयेन सांबाळताय. देव खरेंच हे पृथ्वेर मनशां मदें वस्ती करता. आकाश अत्युन्नत आकाश ताका आटापूंक सकना. तर कितले उणें हांवें बांदलेलें मंदीर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या सेवकाचें प्रार्थन आनी विनंती आयकोन घे. आनी तुजो सेवक आज तुजे मुखार उबारता ते बोबेक आनी प्रार्थना खाण दी. तुजी कृपाळ दिश्ट दीस रात ह्या मंदिराचेर आसूं. हे सुवातेर जाचे विशान तुवें म्हळाय म्हजें नांव थंय आसतलें. हे सुवातेर तुजो सेवक करता तें प्रार्थन आयकोन घे. तुजो सेवक तुजी इस्रायल परजा हे सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकोन घे. तुज्या सर्गींच्या निवासांतावन आयक आनी बोगसाने दी. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुज्या मंदिर आसो. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुज्या मंदिर आसो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावून म्हजो आत्मो लालेता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवांत देवाची होगळी गायता. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुज्या मंदिर आसो. तुजे वेदी सरशी दळबरांच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, गिरबुजांच्या पर्यान मेळटा बिडार आनी पारव्यांक पिलांक काडूंक आयतो आसा गोंठेर. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुज्या मंदिर आसो. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भगी. दीस रात ते तुजी वखणी करतात. देवा, आमचे डाल जावन आसलेल्याचेर नदर घाल. तुवें मागलेल्याचें बळेपण सांबाळ. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुज्या मंदिर आसो. तुज्या बिडाराच्या आंगणान करसिल्लो एकच दीस हर कडेन 1000 दिसां प्रास कितल्याक उत्तम. नश्टांच्या तंबांनी बिडार घेवचे प्रास देवळाच्या उमरार पडोन आसचें कितलेंय बरें. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुज्या मंदिर आसो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. मुझे काळीज देवा, तुझे कुशेक खाल कर आनी उपकार करन मुझे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. एक पावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्र्यां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तो वळो ताच्या शिसां मदले थोडे बस्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिजेवांनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनांत. पेंटेसालाक वचून आयल्या उपरांत नाल्याक करीत ते जेविनांत आनी ते पाळटात तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मोटक्यो आनी काशाच्यो आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कपट्यानो, सहज तें इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशांत प्रावाद करन म्हणलें.
ही परजा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगलाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें, खरें शिकोवन म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी मोन सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाजी तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, वय तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुमी बगलेक दवरल्यात. पळया, मोयजेन कितें फरमायलां, तुज्या आवय बापायक मान दी. जो कोण बापायक जावं आवयक जावंक शिरापता ताका मरण शिक्षा दिजय. तरी तुमी म्हणटात, कोणी मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांगीत, हांवें कितें तुका आदार दिवचें आसलें तें कोरबान जालां, म्हळ्यार देवाक काणीक म्हणून भेटोवन दिलां, तर तसल्यांक उपरांत तांच्या आवय बापायक कसलीय कुमोक दिवंक तुमी आडवरतात. अशें तुमी पाळन आयिल्ल्या रिवाजा वरवीं देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात. असले हेरी जायतें तुमी करन आसात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें साल्मांव रायाचें मागणें. आमकां कळीत आसा, साल्मांव रायान जेरुजालेमांत तें व्हडलें मंदीर उबारल्लें. ताच्या बापायन दाविदान तें मंदीर उबारूंक प्रयत्न केल्लें, पूण देवान ताका सांगिल्लें, तूं म्हजें देवाळ बांदचो नाय, बागार तुज्या उपरांत येवचो तुजो पूत सल्मांव म्हाका एक देवाळ बांदतलो. आनी अशेंच साल्मांव रायान जेरुजालेमांत व्हडलें सैत देवाळ देवा खातीर बांदलें. आनी तें देवाळ देवाक समर्पण करता आसतना साल्मांव रायान मागिल्लें मागणें आज आमी हांगासर आयकलें. तो म्हणटा, सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, वयर सर्गार आनी सकयल पृथ्वेर तुजें तसलो देव कोणूच ना. सगळ्या काळजान तुका विश्वासी रावून चलतल्या तुज्या सेवका कडेन तूं तुजो सल्लो दयेन सांबाळताय. आनी तो मुखारसून मागता, देव खरेंच हे पृथ्वेर मनशां मदें वस्ती करता. आकाश, अत्युन्नत आकाश तुका आटापूंक शकना, तर कितलें उणें हांवें बांदलेलें मंदीर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या सेवकाचें प्रार्थना आनी विनंती आयकून घे आनी तुजो सेवक आज तुजे मुखार उबारता ते बोबेक आनी प्रार्थनाक खाण दी. देवाचें वर्तेपण तो हांगासर उसारता. आमी नश्वर ताची फर्ज जावन आसांव. कितलें व्हडलें देवाळ आमी उबारल्यार तें पावना, कित्याक देव तितलो व्हड सगळ्या सर्गा संवसाराचो रचणार तो जावन आसा. देवा समोर आमी निजायकी किरकोळ वय अयोग्य न्हय, कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां ताच्याच सारकेचें आनी सुरपायेचें जावन रचलां आसता. आमी अयोग्य न्हय, आमी ताचींच भुरगीं, पूण ताचीं भुरगीं जावन आसच्या आमी मागता आसतना दयाळ्यान मागा जाय. सिंप्लिसिटी आमचे थंय आसूंक जाय. विधेयपणान आमी मागोवंक जाय. आनी मोगाच्या आयच्या उद्गारांत आमी अशें वाचलें,
देवा म्हजें काळीज तुजे कुशेक खाल कर आनी उपकार करन म्हजें धर्मशास्त्र तूं म्हाका शिकय. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें फारिजेव आनी शास्त्री मनशाच्या कायद्या प्रमाणे जिवन आसले आनी लोकांकी तेंत शिकयताले. देवान दिल्लीं नियमां तांणी बोगलेक दवरलीं आनी मनशान केल्ल्या नियमा प्रमाणे ते जिवन आसलें आनी देखून देव तांकां खंडन करता. जेजू त्या शास्त्रांक आनी फारिजेवांक खंडन करता आनी तो इजाया प्रवादीचीं उतरां हांगासर उसारन म्हणटा, ही प्रजा आपल्या वंटांनी म्हाका होगलाप दितात तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. वय मोगाच्यानो सबारपोटी आमी मागण्या विधींनी आमी वांटे घेता. सबारपोटी आमचें काळीज देवा तावन मस्त पयस आसता. देखून आज जेजू तसले गूण खंडन करता. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें म्हणटा. खरी शिकोवन म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे ते हेरांक दितात. असलें जिवन आमकां सर्गराजाक वरिना म्हणटा जेजू. वय मोगाच्यानो आमी आमच्या जिवनाचेर एक गुंडायाची नदर घालून पळय जाय. आमी करची सर खारी आमची मागणी केवल आमच्या फायद्या पासत मात आमी करता गी या जेजू बरी हेरांच्या बऱ्यापणा पासत आमी करता. देखून मोगाच्यानो आज आमी मागया देव आमकां खालतो बळो करून दी. विधेयपणान जिवंक आमकां आदार दिवन दी. देवच सर्वस्व आमी केवल किरकोळ ताचें रसना म्हणलें वळखून घेवन निरंतरी तसो आराधन करन, ताची महिमा गावन, तसो आदार मागून, ताची जाणवाय उजवाड आपणावन ताच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार मागया. सांगातास पौल मिक्की आनी ताचे सांगाती कशें तांणी तांचें जिवन संपूर्ण तरान जेजू पासत ताची बरी खबर प्रगट करच्या पासत समर्पण करन ते जियेले. तशेंच आमी आमचें जिवन पेल्याच्या सेवेंत देवाची बरी खबर प्रगट करच्या खातीर करसूंक देव आमकां आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. सर्व आमचे मोगाळ बापा आनीक जावून तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचे तुझे बेसन. जेजून भेटयलो खुर्सार आपणा आम्हा सर्वांच्या मोगापासून पेल्यात आमी उदार जावच्या. आदार दी तुझी माया मोगा. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सांवासोवें मागण्या सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आमच्यातून तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस तुज्या जावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांक पौल मिक्की आनी ताच्या सांगात्यांक सो उगडास करून ही देणी तुका आमी समर्पिता. ती तूं दयाळ्यान मानून घे आनी थीर बरवशान तुजें नांव उसारून तुका साक्ष दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घटाय दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक
दिनवासूया. वय अशा मी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवीधरा आणि ससनाच्या देवा, सरकाळी आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. पाऊल मिक्की आणि ताचे संगाती तुझ्या रक्त साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी सोलोनू आणि आपले रगत वरवनू तुझी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आणि अशें आमचे असक्त कायंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुझें बोल संपूर्ण एक पर जळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dărbăranțul servești potru. Săgani sonsa, părla tuja vai baba, o săgi tu ca jai jai. Servești porace navi etata ca jai, o săgi tu ca jai. बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात आसता ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वरा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल सल्डन आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्त सांगाता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया. देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून आमी मागया. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मुरे देवाचे मेळ संगती सांत जुजे तिसो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसविरीचो घडणार, जुजे फ्रेनार्ड मेट्स चायना गेल्लो येसविरीचो पयलो मिशनरी, मारिया हेलेना जोसेफा आमचे येसविरीचे सर मार्तीर, पौल मिक्की आनी ताचे सांगाती जपानांत भावार्था खातीर मरण पावल्ले भगवन धर्मदूता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमेन. आता आम्ही जेजून शिकलेले प्रार्थना दैरान आणि भक्तीन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली, विघ्ना अनवारांतली, पिडे शिडेंतली, एकसुरपणांतली आनी निरासपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे आनी भरोशान अतलेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. इतिहास जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांमुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आम्हा सोमेस्तांच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुज्या कुशवर्मांनी तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. माया मोग सुकृत जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. तुमी तुवें आमचे देवांचे म्हाका फावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या तुका सेवकात रेता, येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता, जिवीत मुझे समर्पिता. प्रार्थुया. सर्बलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, कुर्साच्या गुटाची जाणवाई तुज्या रक्त साक्षांक उदेशी विचित्र तरान तुवें उगडापी केली आनी कुर्सार जेजून भेटयल्ल्या याज्ञाची घटाय ह्या संवसारांत आमकां तुवें दिल्याय. हे घटायेन विश्वासीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेंत सोमेस्त मनशांचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करसूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वोडुका. क्रिस्ता संगी सोमकोया संवसारा, बरी खबर परगट्या क्रिस्ताया. प्रितीन शांतीन जियेवया समाजा, उतरान करणे साथ